सात बहिणी एक भाव घाट मार्गावयल्यान आयल्यो गोव्यान जगाचे कल्याण करपाक आणि समाजान भक्तीची ज्योत पेटोवपाक। दिव्य शक्त्यो पावल्यो गोंयान सगळ्यात पयलीं पांय लायलो बतग्राम तालुक्यान। घेतली शांतादुर्गे आईची भेट आणि लागल्यो आपल्या फुडल्या प्रवासाक। चलता चलता पावल्यो अशा एका गांवान जो गांव आशिल्लो सैमान भरिल्लो। मयेचो हो गांव देवीक खूब आवडलो। दिव्य शक्तीने चितले घेवया थोडो हांगासर विसावो। विसावो घेतलो की जागा आशिल्ली वडण्यान। आशिल्लो दनपारचो वेळ व्हडले भयणीन केळबायन धाडलो खेतोवपाक लाकडां हाडपाक। तुबान आपल्या भयणीची आज्ञा पाळली आणि गेलो लाकडां हाडपाक। भोंवता भोंवता तिनसाण जाली पूण खेतोवपाक काय वडण्यार पावूंक ना। आतां केळबाय चिंता जावपाक लागली। तियेन माते लयराईक धाडलो खेतोवपाक सोदपाक। खेतोबा पयल्यार वांयगण्या बशिल्लो खेळ पळोवपाक ल्हान भुरग्यांचो। लयराई माता खेतोबाक सोदता सोदता पावली वांयगण्या पुणून खेतोबा पळयल्यार ल्हान भुरग्यांचो खेळ पळोवपाक मग्न। लयराई मातेन खेतोबाक म्हळें बाबू चल या आमी वडण्यान। पूण खेतोबा काय आयकोवपाक तयार ना। तांच्या मदीं वाद जालो, मोठो वाद जालो। ह्या वादान लयराई मातेन खेतोबाचेर खोट उबारली आनी खेतोबान आपली कमर जी आसा ती मातशी कुशीक केली। तो मातसो भिलो आनी त्यांचो वाद जो आसा तो शिमेर पावलो। आतां केळबाय मातेक चिंता जावंक लागली, हिका धाडली ती बी थंय रावली। आतां ह्यो सगळ्यो भयणी हेंकां सोदपाक थंय आयले। पयल्यार हेंचो वादावाद, दोगांयचो वाद इतलो वाडलो की लयराईन आपल्या तोंडांतल्यान उतरां काडली। लयराई माता म्हणपाक लागली तूं म्हाका जे शब्द वापरता जाल्यार हांव एक प्रण घेता। हांव म्हाज्या भक्तांक घेवन होमखणांतल्यान वयतली आनी ह्या सगळ्या धोंडांक घेवन हांव नाचयतली। केळबाय व्हडली भयण ती कशी वगी लावतली? तियेनू म्हटलें हांव माथ्यार माले घेवन सगळ्या धोंडांक नाचयतली। आनी अशें करून सगळ्यांक तियेन एक आदेश दिलो की प्रत्येक जाणांनी आपली आपली वाट जी धरची आनी भक्तांचो उद्दाराक लागून वेगवेगळ्या गांवांत वचचें।